मिटींग आमी अशें पिरियडिकली घेताच. म्हळ्यार ही मातशी मिटींग ह्या फावट लेट जाली. इतलेंच कितें एक आमकां तांकां पर्सनली मेळपा आसलें, तांचे कितें कंप्लेंट्स बी आसले ते आयकून घेवपाक जाय आसले. आनी थोडे गोश्टी आसा लायक सायबर फ्रॉड्स आनी सेफ्टी वायज तांच्यांनी कितें कितें आतां तांच्या भाड्यान बी कोणाक दवरला जाल्यार तेजी फॉर्मां आनी ताचे डिटेल्स पुलिसेक दिवपाचे. तांचो तांचे एरियेन आमचो बीट पुलीस कोण आसा तांचो नंबर तांचे कडेन आसपा जाय आनी आमचे बीट पुलिसूय आयज आसा. सो हे तोंड वळख जावपा जाय तांकां, त्या खातीर हे आयज आपयल्ले. प्लस बँकान बी तांचे डिटेल्स कितें एटीएमान वता आसतना कशें अलर्ट रावपा जाय, कितें काळजी घेवपाक जाय, हे थोडे गोश्टी आमी तांकां सांगला. तांचेय कितें कागाळ्यो आसा, कंप्लेंट्स आसा तेय आमी आयकून घेतला. सो तातूंत तेजे दिल्ले कंप्लेंटीचेर आमी आमच्या तरेन कितें हेल्प थोडे पुलिसेक लागता, थोडे पुलिसेक लागना. जे पुलिसेक लागना तातूंत पासून कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन फॉलोअप करून तांकां मदत जातली हेजो आमी प्रयत्न करतले. आनी अशेंच मिटींग एक अशें इंटरेक्शन आमचे सिनियर सिटीजन आमचे एक्सपिरियन्स लोक तांचे कडल्यान आमकां कितें फिडबॅक मेळटले आनी आमचोय तांकां आदार आसा म्हणून आमी तांकां कळयता. आनी एक बरी भशेन जाली आयज पेट्रोलिंग आमी ह्या हाजेर चड करून जे सिनियर सिटीजन एकटे रावता किंवा कपलच सिनियर सिटीजन रावता तांकां भुरग्यांचो बी आदार ना असले एरिया आयडेंटिफाय करून त्या एरियान आमी पेट्रोलिंग चड मातशें कॉन्सन्ट्रेट करता.